बोमगच्या इष्टनो तुमका नमस्कार. कर्मेलीत याजकतावून आयच्या दिसाच्या कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियळाक स्वागत. ऑगस्टची 16 तारीख शुक्रार सध्याकाळचो 19वा हप्तो. आज आम्ही भाग्यवंत मारिया सग्रारियो ती एक कर्मेलीत भितरली माद्र तशेंच मार्तीर्ण तिचो उडास काडटा. आज आणि फल्या जोशवाच्या पुस्तकाचो निमाणो अध्याय आम्ही नियाळतेले हांव. तो जावन असा 20-4 अध्याय. किती सांगता ह्या वाचपांत? वळी 1-13 पर्यंत जोशवान शेकेमांत इज्रायलाच्या सर्व कुळ्यांक जोमो केल्यो. हंगसर अब्रामान अल्तार बांधून देवाक बली भेटयली. जुजे त्याच्या भावांक मेळोवंक आयिल्लो. मात्र न्ही, जाकोबांनी हंगसर एक अल्तार बांदिल्ली. म्हणटना चारित्रीक दृश्टेन हो जागो इज्रायल पोरजेक काळजाक लागशिलो. आमकांय थोडे जागे आमच्या काळजाक लागशिले असतात, जावं आमचें मालगड्यांचें घर, जावं आमची फिरगज वा खंयचोय एक जागो जंय आमकां आत्मीक अनुभव मेळटा वा जो जागो आमचें जिवीत बदलिल्लो, आमच्या जिवितांत बदलावन हाडूंक कारण जाल्लो. आदले पोटी एका याजकाच्या मरणाच्या वेळार श्रद्धांजलीन अशें म्हणलें, ताच्या जिवितांतली हर एक घडितां 32 ताच्या मरणा पर्यंत त्या एका निर्दिश्ट फिरगजेंत जाल्ली गई. ती खंयची घडिता म्हूण हांवें तुमकां सांगचें म्हूण ना. एका याजकाच्या जिवितांत जल्मतावन म्हणजे 32 ताची मरणाची विधी सयत त्या एका निर्दिश्ट इगर्जेंत जाल्ली. म्हणटना एक जागो कशें एका व्यक्तीच्या जिवितांक चड लागशिलो जाता म्हूण आमी समजून घेवं येता. तशेंच हो शेकेम म्हणलो जागो. आनी ह्या जाग्यार जोशवा कितें करता? इज्रायलाच्या सर्व कुळ्यांक, सर्व कुळयो म्हळ्यार कितल्यो? 12. आनी तांचे लागीं तो उलयता. कितें उलयता? ताणें इज्रायलाच्या मालगड्यांक, फुडाऱ्यांक, न्यायकर्त्यांक आनी अधिकाऱ्यांक आपयलें. आनी ते सगळे देवा मुखार हाजीर जाले. तेन्ना जोशवान सगळ्या लोकांक म्हळें. आतां हांगासर जोशवाचो निमाणो शर्माव आमी आयकता. तांतलो पयलो वांटो आज आमी आयकतले हांव आनी दुसरो वांटो फाल्यां आमी वाचून नियाळ करतले हांव. तर
हो पयलो वांटो कितें आमी पळोवया. सर्वेस्पोरो इज्रायलाचो देव अशें सांगता. आतां जोशुआ मुखांत्र देव ताचे पोरजे लागीं उलयता. देव कितें म्हणटा? पुरातन काळार तुमचे पुर्वजो न्हंयचे पलतडे वस्ती करून आसले आनी ते पोरक्या देवांची सेवा करताले. आतां देव इज्रायल पोरजे मुखार तांची सगळी चरित्र दवरता. तो म्हणटा तुमचे पुर्वज न्हंयचे पलतडी वस्ती करून आसले आनी पोरक्या देवांची पुजा करताले. ह्या पुर्वजा पैकी आब्रामाचो आनी नाहोराचो बापूय 13 एकलो. हांवें तुमच्या पुर्वजा आब्रामाक न्हंयचे पलतडी तावन भायर हाडलो आनी ताणें सगळ्या कानान देशांतल्यान भोवोशें केलें. हांवें ताची संतत वाडयली आनी ताका इजाकी दिलो. पळय मुगाळ भोवन न्ही भयणो, देव म्हणटा आब्रामो एकलो क्रिस्तांव न्ही. आब्रामो एका निजा देवाक आराधन करचो व्यक्ती न्ही आसलो. बदलाक एक मुर्ती पुजा करचो मनीस आसलो. ताचे धार्मीक बॅकग्राऊंड तशें आसलें. पूण देवान कितें केलें? ताका विंचलो, ताका आपयलो आनी आज कितें जाला? तो भावार्थाचो बापूय जाला. पुढे मुगाळ भोवन न्ही भयणो, भावार्थी न्हय आशिल्ल्या एका व्यक्तीन देवाचें आपोवणें स्विकार करन ताणें सांगलेल्या वाटेन चलचें जाल्यार कितलें पंतवन, कितलें कश्ट, कितलें चॅलेंज ताका आसतें. मुर्ती पुजा करचो एक मनीस, देव म्हणटा आब्रामा उट आनी हांव सांगता त्या जाग्याक वच आनी तुजे कडेन हांव सल्लो करतलो. फाटल्या दिसांनी आमी ह्या विशीं नियाळ केला आब्रामा भशेन. आज मोगाळ भोवन आनी भयणो, आमी क्रिस्तांवां. आमच्या फाटल्यान भावार्थाची इतली लांब चरित्र आसा. बायबल आसा, देवाचें उतर आमकां मेळटा, सक्रामेंत आसात, इगर्जमत आसा, पाप साहेब आसा, याजक आसात. आनी आमच्या वॉट्सॅपार कितले नमुनेचे नियाळ येनात. आब्रामाक तें कांय नातलें. आब्राम मुर्ती पुजा करचो एकलो व्यक्ती, पूण देवाक तो प्रामाणीक रावलो. देवाचेर विश्वास ताणें सांडलो ना. पूण आज आमकां इतलें सक्कड आसून देव मुखारसून म्हणटा हांवें ताची म्हणजे आब्रामाची संतत वाडयली आनी ताका इसाक दिलो. इसाकाक हांवें जाकोबू आनी एसाव दिले. हांवें एसावाक सेईरासो दोंगराळ प्रदेश ताचे वस्ते खातीर दिलो. जाकोबू आनी ताचे पुतू इजिप्ताक गेले. पळय सकट चरित्र देव इज्रायल पोरजे मुखार दवरता आनी आमी हाचे सकट विशय नियाळ केला. म्हणटना आज आमकां एक रिविजन, कशें इस्कॉलांत परिक्षेच्या पयलें रिविजन आसता. जें कितें सगळें वर्स शिकयलां तें टिचर पोरत्यान भुरग्यांच्या मतीक हाडचें प्रयत्न करता. तशेंच आज देव
बसैल्या गावांत वस्ती करनासच्या इज्रायल परजेक आदल्या गणितांचो उगडास हाडटा. जाकोब आनी ताचे पूत इजिप्ताक गेले. हांवें मोयजेक आनी आरोनाक धाडले आनी इजिप्ताक हांवें थंय केल्ल्या विचित्र कृत्या वरवीं शिक्षा लायली. दाकरगां उपरांत हांवें तुमकां तांचे भायर हाडले. हांवें तुमच्या पुर्वजांक इजिप्तांतले भायर हाडले आनी तुमी तांबड्या दर्या कडेन आयल्यात. उडा सामू पूण इजिप्तगार आपल्या रथां आनी घोडे सवारा सुवें तांबड्या दर्या कडे पर्यंत तुमच्या पुर्वजांची पाट धरून आयले. तेन्ना तुमच्या पुर्वजांनी सर्वेस्पराक बोब मारली आनी ताणें तुमचे आनी इजिप्तगारा मदें एक दाट धुवरी पडशें केली. धुवरी पडशी केली आनी दर्यो फाटीं वसोसो करून ताणें तांकां बुडयलें. आमी नियाळ केला उडास आसामू. हांवें इजिप्तांत केल्लीं हीं सगळीं कृत्यां तुमी तुमच्याच दोळ्यांनी देखल्यांत. हें खंयी जाल्ली कथा न्ही, व्हडली मांयच्यो काणयो न्ही, तुमी तुमच्याच दोळ्यांनी देखल्यात. उपरांत तुमी जायतो काळ अरण्यांत वस्ती केली. कितलीं वर्सां? 40 वर्सां. ह्या विशीं ती आमी नियाळ केला. एका हप्त्यान कानान देशाक तांकां भितर रिगोंक जातें आसलें. पूण कितलीं वर्सां तांणी करसिचें पडलीं? 30 आनी 8 वर्सां. टोटल 40 वर्सां. उडा सकडा आमी आदल्या हप्त्यान केल्लो नियाळ. आनी कित्याक तशें जालें तें आमी समजल्या. तेन्ना हांवें तुमकां जोर्दनाचे पलतडी आसल्या आमोरिताच्या देशाक व्हेले. ते तुमचे कडेन झुजाक देंवले आनी हांवें तांकां तुमच्या हातांत घाले. तुमी तांचो देश स्वाधीन केलो. कित्याक? हांवें तुमचे पासो तो तांचो नाश केलो. भोवनुनी भयणो, इज्रायल परजा आज बसैल्या गांवाक आयल्या जाल्यार तो खाली जागो आसुल्लो न्ही, खालीत आसुल्लो जागो. आनी देव तांकां थंय आपण हाडून येता आनी म्हणटा राव हांगा, आळे हो जागो हांवें तुमकां तयार केल्लो ना. ते बसैल्या गांवाक येताना थंयसर दुसरे वस्ती करनासले. तशेंच वाटेर येतानाय जायत्या लोकां संगतांत तांणी झगडचें पडलें, तांकां सलवयचें पडलें. आनी ह्या सगळ्या जाग्यांनी देवान जैत तांकां दिलें आनी आज देव म्हणटा ते तुमच्या बळान जाल्ले न्ही, तुमचे कडेन आसल्या मिलिटरीन जाल्ले न्ही. भगार हांव तुमचे खातीर झुजलो. पळय म्हाका भोवन आनी भयणो, केदना आमी देवाचे संगी आसांव तो आमचे खातीर झुजता झुजता. खंयची सकत देवाच्या की वड न्ही, वड न्ही. आमी देवा सांगात आसांव जाल्यार आमी भियेजेच म्हूण ना, तो आमचे खातीर झुजतलो. उपरांत मोवाबाच्या राया जे पोराचे पूत बालाक इज्रायला विरोध झुजोंक देंवले. तुमचेर शिराप घालचे खातीर ताणें बोयराच्या पुता बालामाक आपोवंक धाडलें. पूण हांव बालामाक आयकलो ना आनी ताणें तुमचेर शिराप घालचो, ताणें आशिर्वाद घालचो पडलो. अशें हांवें तुमकां बालाकाच्या हातांत निवारलें. पळया बालाकान कितें केलें? बालामाक आपयलें आनी ताणें म्हळें इज्रायल परजेचेर शिराप घाल. पूण ताका शिराप घालूंक जावना.
थोडेपटी म्हणतात ते मत्ती खाऊन वस म्हणून, आणि थोडे म्हणतात कोणाच्या जिबेर काळे असा तांचो शिराप लागता म्हणून. हांवें म्हणचे जर तांणी शिराप घाल्लो लागता जाल्यार तांणी बेसांव घाल्ले लागचे न्हय गी. शिराप मात्र कितें लागता जर एकल्याच्या जिबेंत काळें आसा? ही आमचे पितीसपण न्हय गी. बालकान बालमा मुखांत्र इज्रायल पोरजेचेर शिराप घालूंक सांगिल्ले, झुजोंक जायना, एटलिस्ट शिराप म्हणी पडूं दी म्हूण. पूण उलटाच जालें. देवान ताणें शिराप घालचे की इज्रायल पोरजेचेर आशिर्वाद घालिशें केलें. पळय मगळ भोवन आनी भिणनो कशें देव आमच्या बऱ्याक पडशें करता, कसल्या सर्व संगतींनी तो इज्रायलाक जैत हाडटा. कित्याक तो प्रामाणीक, ताणें बसयलो गांव दिता म्हळां आनी तो दितलोच. जर आमी देवाक प्रामाणीक आसा, जर आमी देवाक चिटकोन रावता, तेन्ना कोणूच आमकां हालचो ना, हालोवचो ना, आनी आमी हालचे ना. देव मुखार सून म्हणटा, उपरांत तुमी जोरदान उतरल्यात. काल आमी नियाळ केला जोरदान न्हय उतरचे विशयंत. आनी जेरिकोक आयल्यात, जेरिकोचे निवासी तुमचे कडेन झुजले. पळया ते बसयल्या गांवाक आयिल्ल्या वेळार हांवें म्हळें तांणी वाटेर झुजचें पडलें आनी ह्या गांवांत ती झुजचें पडलें. कित्याक हांगासर दुसरें आसले तेंचो आतां देव म्हणटा. तेच परी आमोरीत, पेरिजीत, कानानीत, हित्तीत, गिरगाशीत, हिवीत, जेबुसीत हेय तुमचे कडेन झुजले. पळया कितलो लोक आसलो त्या गांवांत, पूण तो जागो खाली नातुरलो. पूण हांवें तांकां सकडांक तुमचे अधीन केलो. देव म्हणटा हांवें तांकां तुमचे अधीन केलो. हांवें तुमचे मुखार गांजील मुसांग धाडलें आनी तांणी दोगां आमोरीत रायांक तुमचे मुखले दावंडायले. हें काम तुमचे तलवारीन वा तुमच्या दोणवान केल्लें न्हय. हें कालें गांजील मूस म्हळ्यार. देव म्हणटा हांवें तांकां तुमचे अधीन केलें आनी तुमचे मुखार गांजील मुसांग धाडलें. पळय इज्रायल पोरजा ह्या बसयल्ल्या गांवाक भितर रिक्त आसतना थंयसर येदळूच दुसरे जण वस्ती करताले, दुसरे जण वस्ती करताले. आतां तांकां दावंडावचे खातीर देव कितें म्हणटा? हांवें गांजील मुसांक दावंडायलें म्हूण. आतां निजाकी ताणें मुसांक दावंडायलें गी, ते सापकोर मूस आसतले. कशें मोवाचे मूस आयल्यार आमी धांवता पळया, तशें हांगासर त्या एक नमुनेचे मूस आसतले. वा गांजील मूस म्हणचे मुखांतर देव कितें म्हणटा गी म्हळ्यार, तुमी इज्रायल पोरजा त्या गांवांत रिक्षा पयलें, हांवें तांकां भेस्टायलें, एका रितीन तांचेर बें हाडलें आनी ते गांव सोडून धांवले. ह्या दिसांनी वॉट्सएप फेसबूक पर आसा न्हय गी, तांतूं कितें जाता? थोडे फेक मॅसेज येतात आनी ते मॅसेज पळयल्ले धांवतात गांव सोडून. थोडे वर्सां आदीं बेंगलोरांत एक मॅसेज आयिल्ली, तेदला वॉट्सएप नातलें पूण SMS आसलें. कितें म्हळ्यार नॉर्थ इस्टच्या, नॉर्थ इस्ट म्हळ्यार उत्तराच्या लोकांक हांगासर धाड घालतात, आक्रमण करतात म्हूण. बेंगलोरांत जायतो लोक आसा नॉर्थ इस्ट असो. आनी आसुल्लो लोक सकड गेलो ट्रेन धरन. बेंगलोरांत कोणी नातलो तांचो लोक, कितलो लोक. आनी उपरांत कितें केलें गोत्ता तुमकां? गोवर्मेंटान बल्क SMS धाडचें ब्लॉक केलें.
हे वॉट्सअप आयले मुखांतरी तशें जालें, भुरग्यांक धरचे आसात म्हूण मॅसेजीस पाशार जाले. महाराष्ट्रांत म्हूण हांव चिंता, खंयच्या राज्यांत म्हूण म्हाका कळीत ना. आनी लोकांनी कोणाकी पळयल्ल्या लोकांक धरलें आनी मारलें, जिवेशी मारलें. आनी सरकारान वॉट्सअप कडेन विचारलें, तुमी असल्यो फुटकिऱ्यो खबरो पाशार जायन अशें कितें करते आसात, तुमी कांय तरी क्रमां घेनात जाल्यार तुमचें वॉट्सअप आमी ब्लॉक करतले. हांव आनी सगळे संवसारांत वॉट्सअप यूज करचें कांय सड्ड लोकांनी आमच्या भारतांत, आनी तांणी कांय क्रमां घेना जाल्यार तांचें बिजनेस डल जाता. त्या देखून कितें केलें तांणी, भारतांत पयल्ले पावटी 5 जणांक मात्र एकल्यान मॅसेज धाडचे बरें केलें. आनी आतां हर एक मॅसेज फॉरवर्ड करतना वा तुमकां कोणेंय मॅसेज फॉरवर्ड केल्ली आसा जाल्यार तांतूं कितें येता वयर फॉरवर्डेड म्हणून एक येता. ते बरोबर कितें जाला घडिल्लें आनी असलीं घडिता घडिल्ले उपरांत. आनी आतां भारतांत मात्र पयलें 5 जणांक एक मॅसेज धाडचें क्रम घेतलेले उपरांत आतां सगळे संवसारार ताणें तें विस्तार आयलां. पळया एक फुडकिरी गजाल, एक बियाची गजाल कसलें सकड अनाहूत करता म्हूण. आतां हांवें कितें सांगलें, कितें म्हळ्यार हांगा देव म्हणटा बसयल्ल्या गांवांक रिगताना थंयसर जायते मनीस आसले आनी हांवें तांचे मुखार गांजील मुसांग धाडलें. म्हणजे इज्रायल पोरजा बसयल्ल्या गांवांक रिगता आसतना तांचे मुखार लोकांक बेस्टावणी धाडली आनी हे बेस्टावणे मुखांत लोक गांव सोडून गेलो आनी इज्रायलितांक तो गांव स्वाधीन करूंक बारीकच बरें जालें. पळय मुखार भोवन निबडिनो, देव आपणसो मोग आपणचें प्रामाणीकपण दाखोवचे थंय कसलो सुकड वांटो घेता म्हूण. आब्रामाक दिल्ली ताणें बसोवणी, इज्रायल पोरजेक दिल्ली बसोवणी ताणें पाळुंकच आसा, पाळुंकच आसा. हें काम तुमचे तलवारीन वा तुमच्या दोणवान केल्लें न्हय. उडास दवरा, जर तुमी आज बसयल्ल्या गांवांक रिगल्यात जाल्यार दूद आनी मोव वाळत्या त्या गांवांत तुमी आसात जाल्यार उडास दवरा, तुमच्या सत्तेन जाल्लें न्हय, तुमच्या बळान जाल्लें न्हय. बगर कोणें केल्लें, हांवें केल्लें. 11 उतरां पळय आयच्या वाचपाची कितली आपुरबायेची. ज्या देशा पासून तुमी वावंट काडूंक ना तो देश तुमकां दिला. आज तुमी बसयल्ल्या गांवांक आयल्यात आनी हो देश तुमी वावंट काडलो न्हय, दुसरें कोणेंगी वावंट काडला पूण तुमकां तो दिला. तुमी बांदूंक नातलेल्या शहरांनी तुमी वस्ती करतात, तुमी हांगाची सिटी बांदिल्ले न्हय. तुमी रुता करूंक नातलेल्या धाका आनी जैतुना मोळ्यांतले तुमी आतां खातात, तुमी हे रूख लायिल्ले न्हय, तुमी हांगासर कृशी केल्ली न्हय, पूण आज तुमी आज कितें करतात, धाको आनी जैतुना खातें आसात. भोवन न्ही भयणीनो, देव कितें करता गे म्हळ्यार ह्या इज्रायल पोरजे लागीं एक नोव्यान वा तांणी येदळूच केल्लो तो सल्लो नोव्यान करता, नोव्यान करता. तुमकां हाचे पयलीं हांवें सांगलां, येदोळ म्हणसर जायते कश्ट तांकां आसले आनी आतां दूद आनी मोव वाळच्या देशाक ते आयल्यात. हांगासर सकड तांकां आसा म्हणटना देवाची विसर पडची सामान्य. आनी त्या देखून ताणें ह्या पोरजे लागीं केल्लो तो सल्लो नोव्यान करता, तें आमी पाल्ल्याच्या दिसा आयकतलें हांव. आनी हो सल्लो नोव्यान करच्या पयलें, रिन्यू करच्या पयलें, कशें आमचो पासपोर्ट, आमचे लायसन्स, आमचे एग्रीमेंट, रेंट एग्रीमेंट पुरो आमी रिन्यू करता आमगे तवळतवळ, तशेंच देव ताचो सल्लो ह्या पोरजे लागीं रिन्यू करूंक आशेता. आनी रिन्यू करच्या पयलें तांकां सकड तांच्या मोतयेक तो हाडटा, तें आयच्या वाचपांत आमी आयकलें.
भोवनी भणिनो आम्ही आमच्या फाटल्या जिविताविशींत उडास दवरचो बरो न्हय तांतू घडलेली पाडगडितां पाडगडितां घडल्यान जाल्यार तांतली लिसांव आमी उडास दवरूंक जाय. सांगतच देव म्हणटा हो देश आज हांवें तुमकां दिला तुमी वावंट काडूंक ना. तुमी ही शहरां आज येवन रावल्यांत ती तुमी बांदिल्ली न्हय आनी हे दाकामोळे तुमी रोयलेले न्हय. आमच्या जिवितांत आमी पळयल्यांव जाल्यार मोगाळ भोवन निवडिनो आमचो भावार्थ आमचे साक्रामेंत आमचो बायबल हे सकड आमी केल्ले न्हय. आमच्या मालगड्यांत हांवन आमकां तें आयलां देवाचें वर्तें बेसांव आमच्या मालगड्यांनी तें सांबाळलेलें तो भावार्थ तो ताणें जियेल्लो आनी आज आमकां ताणें दिला त्या देखून आमी तांकां रणी जावंक जाय. आनी मात्र न्हय तोच भावार्थ तिच संस्कृती तोच आमचे आचार विचार आमी आमच्या मुखल्या पिळगेक दिवंक आसा आनी मुखल्या पिळगेक दिवंक आसा जाल्यार आमी त्या खऱ्या स्पिरितान ते जिवंक आसा. आमी डायल्यूट करून दिवचे न्हय. जे कितें आमच्या मालगड्यांनी आमी दिलां ते प्रामाणीकपणान आमी पाळूंक आसा ते आमच्या जिवितांत आमी जिवंक आसा आनी त्याच स्पिरितान ते मुखल्या पिळगेक दिवंक आसा. गायचें दूद पिळटना तें आपुट्ट दूद आसता उपरांत तें कितें करता कोण एकलो घरा घरा घरांनी व्हरून विकचो येता. गोट्यांतलें दूद ह्या मनशाक दितना कितें जाता ताका इल्लें उदक भरसोता आनी उपरांत तो घरा घरा वचून विकतलो कितें करता आनी इल्लें उदक भरसिता. पळय आपुट्ट दूद आसलें कशें उदक जालें म्हूण तशें जायना. हें आमकां भावार्थ फुंक्याक मेळ्ळा आमचो धर्म फुंक्याक मेळ्ळा आमची संस्कृती आमकां फुंक्याक मेळ्ळ्या आमी काम करूं ना ताका. पूण त्याच स्पिरितान त्याच आपुट्ट त्या एका रितीन आमी तो सांबाळूंक आसा जियोंक आसा आनी आमी हेरांक तो दिवंक आसा. उदक भरशिलें जाल्यार आखरेक कितें उरतलें उदकच उरतलें आनी पाल्ल्या आमच्या भुरग्यांक आमी दुरसोवचें नाका. तो बायबल वाचिना ताका मागणी करूंक येना ताका संस्कृती कळीत ना सक्रामेंत ताका वळखूच ना. आमी दिल्या वळख आमी उदक भरसून दिलां जाल्यार ताचें थंय कशें आपुट्ट मेळटलें. प्रार्थुया. भोवनू निबडिनो आज आमी बायबल डायरेर पळोवचे प्रमाणे जॉस्पिन मेरी डिसोजा कुलशेकर मार्सेलीन फेर्नांडीस न्यूझीलँड जल्मसो दिवस संभ्रमतात. हांचे सांगता हो नियाळा आयकतल्या पैकी कोण जल्म दिवस संभ्रमतात तुमकां समेस्तांक हॅपी बर्थडे म्हणटा देवाचे आशिर्वादां तुमचेर हांव मागतां. त्या सांगता मारिया आनी सानू लुवीस दुबाय आज लग्नसो वार्शिकोसो संभ्रमतात तुमचे नांवें तांकां शाबासकी म्हणटा. तशेंच हेर कोण आज काजराचो दीस संभ्रमतात जाल्यार तुमकांय शाबासकी आनी आमी सक्कड तुमचे पासत मागता. भोवन निबणीनो ह्या सांगता आमची वैयक्तीक तेसवां मागणी उडासाक हाडया. प्रत्येक जावन आवरू आनी पावसा वरवीं निर्गतीक जाल्ल्या लोकां पासत आमी मागया तांकां देव कुडीक बरी भलायकी मोतीक समाधान दिवं दी सर्व पिडेंतलें इन्फेक्शनांतलें राखूं दी सरकारांतावन उदार मनशांच्या दानांतावन तांकां कुमोक मेळोवन दी आनी तांचें जिवीत नव्यान जिवंक सुलभ जावं दी म्हूण आमी मागया.
तशेंच जायतो लोक थंयसर तांकां कुमोक करते आसा, जावं पुरो दाकतेर, जावं पुरो नर्सां आनी उदारमणाचे एनजीओ, तांकांय देवाचे आशिर्वाद आसूं दी म्हण आमी मागया. फाटल्या दिसांनी ह्या कार्मेल प्रेरणा मुखांत्र आमी दान वट्टो केल्लें आसा आनी जायत्यांनी तांचे कश्ट तांचे उणेपण लेखिनासतना दान दिल्लें आसा. ह्या सकट दानीच्या तेसांव पासून आमी मागता तांचेर, तांच्या वावराचेर, तांच्या कुटुंबाचेर, तांच्या भुरग्यांचेर देवाचे आशिर्वाद सदांच आसूं. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे कशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पदकां बघोस आनी आमकां थाळणेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. आमीन. सर पदवीदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमीन. भोवन आनी भयणीनो, तुमकां सुमेस्तांक एक आपुरबायेचो दीस मागता. इदळुच्चो तुमकां कळीत आसचे प्रमाणे फाटल्या दिसांनी आवरा आनी पावसा वरवीं निर्गतीक जाल्ल्या पासून आमी ह्या कार्मेल प्रेरणा मुखांत्र दान वट्टू करनासांव आनी तुमी तुमचें उदार मौन आमकां दाखयलां. ह्या खातीर आमी तुमकां देव बरें करूं म्हणटांव आनी तुमकां रिणी आसांव. सुरवेच्या दिसा हांवें तुमकां सांगलें सुमार 1,00,000 दान आयिल्लें, दुसऱ्या दिसा सुमार 3,19,000 दान आयिल्लें आनी कालच्या दिसा ऑगस्ट 15 दीस कितले आयल्यात म्हणून म्हाका लेख दिवंक जायना. कितें म्हळ्यार काल गोवर्मेंट रजा आसली आनी म्हाका एकाउंट पासबूक अपडेट करूंक जावना. पूण जायत्यांनी म्हाका वॉट्सअप करून सांगलेलें आसा फादर इतले गेल्यात तितले गेल्यात म्हूण. फाल्यांच्या दिसा तुमकां हांव ते लेख सांगतलो. हर एकलो जे कोणें म्हाका दान दिला म्हूण सांगलेलें आसा ताच्या फाटल्यान ताचीच एक काणी आसा. ती काणी कश्टांची, ती काणी दुखाची, ती काणी दुबळीकायेची, ती काणी त्यागाची आनी ती काणी वावंटीची. कितें म्हळ्यार तेय असल्या संकश्टांक वळख जाल्ले एका काळार आनी मात्र न्हय आतांय थोड्यांच्या जिवितांत तसले कश्ट संकश्ट आसात. पूण त्या मदें तांच्याकी सडीत कश्टांत आसच्या मनशांक तांणी म्हणजे तुमी आदार दिवंक उदार मन दाखयलां. तुमचे पसोत म्हजी मागणी सदांच आसतली. प्रत्येक जावन मिसाच्या बलिदाना वेळार हांव हर एक दीस तुमचो उडास काडटलो. दुसऱ्यान म्हजें कांयच करूंक जायना. तुमकां परत्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी म्हजी मागणी सदांच तुमकां बसयता. आनी येदोळ जमो जाल्ल्या दानाचे लेखपाक वट्टो फाल्यां हांव दितलो. आज म्हाका दिवंक जायना कित्याक हांवें सांगलें काल हॉलिडे आसली, रजा आसली. परत्यान तुमकां सुमेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा आनी जर कोणाक दान दिवंक मौन आसा तुमी म्हाका संपर्क करी येता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कार्मेलीत याजक. म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. फाल्यां परत मेळटा. मोगसो.